देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक जो सर्गीन थावन देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोसू देवाचो उंडो. वय मोगाच्या भाऊ भयणीनो, संवसाराक जीव दिता म्हळ्यार म्हाका आनी तुका जीव ना म्हूण जालें. पूण वो जीव दिवंकूच जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक मनीस जावन आयिल्लो. देवाची अपार काकूळट आमी आज पळयत. पूण अपार काकुळटीन भरलेल्या देवान ताणें आमचो मोग केल्ल्या अदीक मोगा पासत पातका वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्ताचो पुनर्जिवन केलें. देवाच्या दयेन आमकां सोडवण मेळ्ळ्या. म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचेर कोणें पुरा भावार्थ दवरला. कोणें पुरा जेजू क्रिस्ताक सोमी आनी धनी म्हणून मानून घेतला. तांकां सर्वांक जीव मेळटा मोगाच्या भाऊ भयणीनो. आत्म्याक जीव. जर तर वो आत्म्याक जीव मेळ्ळ्यार मात्र तूं केदींच भुकेवचो नाय, केदींच ताण येवचो नाय. ही भूक आज आमकां भूक आसा खंयची गी म्हळ्यार आमकां भूक आसची ह्या संवसाराची. ताकाच जेजू काल आमी वाचल्यार कालच्या शुभ वार्तेंत आमी पळयल्यार थंय सांगता तुमी नाच जावच्या खाणा पासत तुमी वावुरचे न्हय. तुमी वावुरा सासणीक उरतात तसलें कान हें कान तुमकां मनशापूत दिता. वय मोगाच्या भाऊ भयणीनो, कोणें पुरा जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला. कितें म्हूण भावार्थ दवरला? जेजू म्हज्या बदलाक, जेजू म्हज्या बदलाक मेला कुर्सार. जेजू म्हज्या बदलाक ह्या संवसारी आयिल्लो. जेजू म्हज्या बदलाक त्या गोरवांच्या गोठ्यांत दुबळो जावन जल्मलो. जेजू म्हज्या बदलाक ताणें तो कुरीस कान गेलो. ताणें कश्ट सोंसले. तो म्हज्या बदलाक मनीस जावन ह्या संवसारांत पवित्रकायेचें देवाक मानवता तसलें जिवीत जियेलो म्हणून कोणें पुरा जेजूक सतमोनला. कोणें पुरा जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला तांकां सर्वांक मोगाच्या भाऊ भयणीनो जीव मेळटा. नाजाल्यार जीव ना. आज आमी पळयता सक्कड आमी एक धर्मांत आसा जावं पुरो पूण आमचे भितर जीव ना. म्हाका आनी तुका मस्त गरजेचें कितें गे म्हळ्यार जीव. जर तर तूं जेजूक तूं स्विकार करताय, अशें स्विकार करता जाल्यार तुका जीव मेळटा. म्हळ्यार पवित्रत्व मेळटा. आनी पवित्रत्व मेळटना मात्र तुका जेजूक ह्या देवा बापाक अब्बा बापा म्हूण उलो मारचो एक अवकाश तुका मेळटा. आनी तुजें कॉन्टॅक्ट स्टार्ट जाता. तुज्या आनी बापाचो संबंद परतून जिवो जाता. जीव जाय. जीव नासलेल्या मनशा कडेन उलोवंक जायना. आत्म्यान तूं आनी हांव मेला. आत्म्यान तूं आनी हांव मेल्ल्या मनशा कडेन तुका उलोवंक जायना. बघा त्या मनशाक जीव आयल्यार मात्र उलोवंक जाता. मोगाच्या बाबीन वचू जीवच दिवंक जेजू आयिल्लो. बापाचे कॉन्टॅक्ट करूंक तुका कॉन्टॅक्ट करूंक जायना. तूं कितलेय मागणें करीत तुका कॉन्टॅक्ट करूंक जायना. आनी वो जीव दिवंक जेजू आयिल्लो. आज आमी एका धर्मांत आसा. आमी मागणें करता पूण तें बापाक आयकना मोगाच्या भाऊ भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार मेलाय तूं कितलेय भोव मारल्यार आयकना. बापा थंय तुका संबंद ना. देखून जेजू आज स्पश्ट सांगता हांवूच तो जिविताचो उंडो. संवसाराक जीव दिवंक हांव आयिल्लो. हांवूच जेजू जायते कडेन सांगता हांवूच तो जिविताचो उंडो. जो कोण म्हाका सतमोनता तो मेल्यारय वाचतलो या जियेतलो म्हूण सांगता. म्हळ्यार असलो जीव दिवंक सासणाच्या सासणाक उरच्या पासत आनी वो जीव सासणीक जिवीत केदाळा तूं जेजू क्रिस्ताक सतमोनताय तुजें जिवीत बदलता. क्रिस्ता खातीर जियेचें म्हणल्यार अशें येता. तुका केदाळा तूं जेजूक स्विकार करताय तुका ह्या संवसारांत तूं सपरेट जाताय. तुजें मन आनी तुजें काळीज सर्गीच्या संगती विशेर कसता. देखून मोगाच्या भाऊ भयणीनो आमकां एकल्यांक हो जीव जायचे. हें कशें हांवें स्विकार करचें, कशें हांवें आपणावचें? भावार्थाद्वारे मात्र. कितलें चड तूं जेजू विशांत जेजू क्रिस्ताच्या त्या कुर्सार कितें जेजून केलां आमच्या पासत मनीस जावन कितें आयलां हें कितलें चड तूं नियाळ करताय. तुजे थंय भावार्थ येता. वो भावार्थच तुका जीव दिता. तुजो भावार्थच तुका जीव दिता. जेजून कितें केलां ताचेर दवरलो भावार्थ आनी ह्या भावार्था मरिफात तुका जीव मेळटा. आनी वो जीव तुका धदोशी करता. ह्या संवसारांत समाधानान जियोंक शिकयता. संतोशान जियोंक शिकयता. कितेंय ना जाल्यार सगळें देस्वाट जावन गेल्यार तूं समाधानान आसता. हें कशें साध्य? हें देवाची महिमा तुजे थंय आसात. देखून साध्य. आमेन.